Saisusum Brahma Sum Triyete Vakusum Gausum Amchitane Votulya Kulpete Nyasu Vukdas Kadun Vukkar Paudun Urka Dinsu Ye Kambunan Kartya Kalsan Yazak Bapa Suwe Surwa Yitta Salya Jisu Navan Betu Kirkabu Lita Duyvi Putra Jini Supur Kirtya Dini Sai Susum Brahma Su Triyate Vakur Suhum Gam Su Amchitane Votulya Kulpete Nyasu Vukdas Kadun Vukkar बाप चने पिता चने पवित्रत्मे चेना बे आमे आमचा स्वामी येशू ख्रिस्त ची कृपा देपा सोमुख आणि पवित्रात्म्या से एक वट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आयचे दिसा इगज मता मरिये मायेक कुड़ियात्म्या समेत सरकार घेतले परब दाबाजान संभ्रमता मरिये मायन तिच्या जीवितांत पातक करुणा आणि पातक नसताना जियेली ती जीवित ते जिने आणि ती कूड आणि तो आत्मो सगळे तिचे जिवीत नितळ आणि निर्मळ आणि त्या मरियेक सरगार घेतल्या पेस्त आज आम्ही संभ्रमता आसताना जेजूक सरगार घेतल्या वेळार आपोस्तलान संतोष जाल्लो आणि मरियेकी सरकार घेतली खबर आम्ही ऐकत असताना आमकां संतोष भोगता कित्याक मरियेची ससाय घेवन जेजूचो पटलाव करून आम्ही आसाव आणि आमकांय सर्ग बसायला आणि आमकांय सरगर्वेचे भाग आसा म्हणल्या भरवशान आम्ही आसता असताना त्याच संतोषान आम्ही हें पेस्त संभ्रमया आणि देवाच्या उतरा प्रमाणे जेजूचो पटलाव करूंक प्रयत्न करया केल्या सर पातकांची दुख धरून या मिसांत प्रवेश सभ्या हांव पातकी आणि तुमकां हांव भाव भयणीनो म्हजो गुणानुसार सांगता मनान चिंतन तानानुसार वायट धरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यां अमजो प्रात अमजो प्रात अमजो बरो प्रात या सोद भगे सुदान समकान नरे आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजे तेर आमच्या सरस प्रात लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकृत करूं आमची पातकां बक्षण आमकां ससनाच्या जिविताक पाव Satu bui pawa pasu, amin.
सर्पद्वेदराने शासनाच्या देव निष्कळंक आमका मरियेक तुझ्या पुताचे मायेक कुड्यात्म्यासयत सर्गींच्या बाई बाबा तुवें उबान वेले आनी हे परी आख्खे पवे सभे सो बरोबस तिचे सभेन तुवें संपूर्ण पावयलो आमचे काळजांनी मन सदां सर्गींच्या सुखाचे दवरून कल्तिकान आनी मोगान ह्या संवसारान जियंक आनी शिकी आमचे मायेच्या बाई बाबान बांटो जोडूंक आमकां पाव कर आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज चलयता ससनाच्या ससना उगडपण पुस्तकांतलें वसाप ते दुवां सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तातूंत आसलेली दिश्टी पडली ते दुवां अंत्रळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली तिच्या पांयांत तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार बारा नखेत्रांचो मुकुट ते दुवां अंत्रळी आनी एक खुणा दिश्टी पडली एक महासरप उज्या बरी तांबडो ताका सात तकल्यो आनी धा शिंगां ताचे अर्येक तकलेर एक मुकूट आपले शिमटेन अंत्रळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मार जडोवन भुमीचेर घालो उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये उजीर तो उबो रावलो तिचें भुरगें भूंय पडलेल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो ओसू तो लोंकडाचे बेतकाटेन सर्व राष्ट्र वयर रसवटकी चलोवंक नेमलो पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शियासना उजीर तक्षण उकोल वेलो ती स्त्री आरण्याक फळं दावली तेदवां सरगार वोड एक थाळो हांवें आयकलो आतां जाल्यार तारण आयलें देवाची पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्तसो अधिकार स्थापीत जालो देवाचें उतर हें बंगारा नेतो तुझ्या मुच
कृष्णाक पुसून आसारानी आयक दुमे आनी हाँ संगता तें चिंतन पड़े तुसो काशालो आनी माई बाबाचे घर तू वीस राई तुझी स्वरूपा एक बोलतलो तुझो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर ओफीचा बंगारान नेटो तुझा उच्व्या पसो सांपावलून कोरिंथकरां बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप भावा भयणीनो आतां निजाय की क्रिस्तक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला मोरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामीन जाला कित्याक एका मनशा वरवीं मोरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवन पोवणी येता जशें आदावन थंय समेस मरतात तशें क्रिस्त थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले पूण अरेकल्या की तांचे तांचे सत्य प्रकार सकडांनी जमीन कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्तच्या येण्या वेळार क्रिस्तच्या एकवटून आसलेल्या समेस्तांक उपरांत येतलो आनी तुजे द्वांस राजवड की अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज ओपून दितलो कित्याक देवान ताच्या वयरीक पांयांतळा गळीसर क्रिस्तान रजवडकी सलोवची गज आनी निमाने पाडाव जातलो तो वयरी मोरनंस कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयांतळा गळ्यात म्हणता पवित्र पुस्तक देवाचें उतर हें Hallelujah, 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 सवेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसू म्या त्या वेळी देवदूतान मरियेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली थंय जाकाराच्या घरा भितर सन एलिझाबेथी तिणें नामान केलो एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बायकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पोयतत्म्या बरोवन वऱ्या थाळ्यान म्हणाली स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटे घेवचें हें भाग कैंतन म्हाका फावो जालें तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पळयतस म्हजे कुशींतल्या बायकान उल्लासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणाक कलीत जाल्ल्यो संगती गुरोवन घडोवन येतल्यो म्हूण सत्मानांतली तूं कितली बागी
तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वस्पराची वरवीं घाता, म्हजो आत्म देवा म्हज्या थारो कथाई संतोसता, कित्याक आपले किरकोळ चारांदासीचे ताणें दया दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडां सहसंतती म्हाका सदैव म्हूण पासतल्यो, कित्याक शक्तिवंता म्हजे पासून विचित कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव आपणा बियेतेल्यांचे दाखयता तो काकूळ संतते तावन संतते पर्यान आपल्या भावळ्यान ताणें भोय दाखयलां, आपल्या काळजान वरपण चिंतल्या गर्व्यान ताणें दुस्पदायल्यान पदवेदारां उंचाचो नातावन ताणें सकलां घाल्यान आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान बुकेल्यान ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी दादल्यान आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासवणे ताणें फाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक तो आदार दिवन आयलो, उगदास्ताने दवरलो दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मरी सोडूने 3 महिने एलिझाबेथी सांगात रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतर हे आकरी तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या पवनो आनी भयणीनो, किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली आनी ह्या फुडें म्हाका सर्व संतती सदैव म्हूण तेल्यो, हें स्तुतीगीत आमी आयच्या वंचलांत आयकलें. मोगाच्या भावा आनी भयणी, फातिमांत तेगां भुरग्यांक मरी दिश्टीक पडल्ली हें आमी जाणाव. जसिंता, लुसी आनी फ्रांसीस हीं तेगां भुरगीं दोंगरार बकऱ्यांक सोलून आसल्या वेळार मोरी तेंसर दिश्टीक पडटा आनी हीं भुरग्यांक ह्या भुरग्यांक ती कोण म्हूण कळयत ना. हीं भुरगीं तेच्या लागीं विचारतात, तुजें नांव कितें, तूं खंय धांवन आयलाय, तूं कोण. मोरी तांकां जाप दिता, हांव सर्गीचें, आय एम ऑफ हॅवन, हांव सर्गीचें. मोर्यांनी दिल्ल्या ह्या जापेंत एक भोव गुंडायेचो अर्थ आसा. दोन सांगती थंयसर, एक हांव सर्गीचें म्हणटा आसतना मोरी सांगता हांव सर्गार आसा, आनी एक अर्थ म्हाका सर्गा खातीरच रचल्या. हे दोन अर्थ मोगाच्या भावा आनी भयणी आज मोरयेच्या सर्गीकरणाचें फेस्त आचरण करता आसतना मोरी आमकां सांगूंक सोदता. आज हें फेस्त आमकां समेस्तांक काळजा लक्षिल्लें मोगाचें, कित्याक म्हळ्यार आमची आवय मोरी सरकार सोडून गेल्लें फेस्त. जेजू क्रिस्ताची आवय मात्र न्हय, आमची ती आवय. इतलें मात्र न्हय, हें एक आमच्या भावार्थाचें सत. मोरगी सरकार सोडून गेली कुडी आत्मसमेत, हें भावार्थाचें सत. कोणेंय आमी पवित्र स्नान घेतिल्ल्यांनी आनी एक सतमंता म्हणतेल्यांनी कोणेंय कोणाय लागीं कितेंय उलयत आसतना आमी म्हणोंक जायना मोरी न्ही जावन कुडी समेत सर्गी गेला की म्हूण विचारूंक जायना. कित्याक इट्स अ डॉग्मा ऑफ फेथ, म्हळ्यार बावडताचें सत. आमी हर एकली तें पात येता, तें कशें कितें आनी कितें म्हणून कोणी सवालां विसरले बरी ना, ताका जापी कोणें दिल्ले बरी नात. तसलीं जायतीं सतां आसात, त्या सतां पैकी हें एक. 1950 इसवेंत पापा पियूस 12 नोव्हेंबर 1 तारखेर हें बावडताचें सत म्हणून पासारलें आसा. पूण ताच्या पयलें सुमार 100 वर्सां हो संप्रदाय लोक पाळून आयिल्लो. मोरी कुडी जात्म्या समेत सरकार गेली म्हणून पात येवन आयिल्लो आनी जायतीं आचरणां थंयसर जातालीं. पूण मोरी केदळां मेली, तिका खंयसर पुरलें, तिका उपरांत कितें जालें, खंयच्या दिसा ती मेली, वेळ गड कितें, तें सगळें आमकां तितलें सुलभेन सांगूंक साध दिना. पूण जेजूच्या सरकारवणा उपरांतल्या 3-15 वर्सां भितर मोरी देवादीन जाली म्हणून म्हणटात. आपोस्तलां हजीरच ती मरण पावली म्हणटात आनी आजून इज्रायला गेल्या जाल्यार तुमकां मोरयेचो फोंडय दाखयतात. हो जावन आसा संप्रदाय. आनी मोरी मोरयेचो फोंड दाखयता आसतना
ते म्हणतात आधी मरियेच्या त्या वणांत तिची कूड दिसोंक नातली, ती खंय गेली काय खबर ना म्हणटात. हो एक ल्हानसो संप्रदाय, तोंडा उतराचो संप्रदाय म्हण येत. पूण इतल्याक आमी म्हणोंक जायना न्ही जावन मरी कशी सरकार सोडून गेली म्हणणे आमकां तितलो सुलाभान सांगूंक दिवंक वा समजोवणी दिवंक साध्य ना. पूण टुर्स असो सांत आमकां एक उतर सांगता. ग्रेगरी भगवान ग्रेगरी एक उतर सांगता, सर्वेस्परान तिका पाप कत नासतना राखलेलें. खंयची कूड कुसता? पातकाची कूड ती कुसता, पवित्र कूड ती भगवंतपणी उरता म्हणून तो एक समजणी दिता. तरी पूण हे संप्रदाय सगळे आमी इल्लेशे देगेर दवरले जाल्यार देवशास्त्राच्या उजवाडांत पळयत आसतना हें फेस्त आमकां कितें सांगूंक सोदता. जेजू जू आमच्या वांजेलांत आमकां सांगता, हांव सर्गी वेतलो आनी थंयसर जायतीं कुडां तयार करतलो, फाटी येवन हांव खंय आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव तुमकां थंयसर आपोवन व्हरतलो. ही जावन आसा बसवणी जेजून आमकां केल्ली. आनी ह्या बसवणेचो प्रथम फळ जोडता मोरी. मोरी प्रथम फळ ह्या बसवणेचो जोडता. आनी आमकां आयच्या दिसा हांवें सांगलें बरें, फातिमांत त्या भुरग्यांक तिणें सांगलें, हांव सर्गीची म्हळ्यार हांव सरकार आसा म्हणलो भरोसा आमकां हर एकल्याक दिता. मात्र न्हय, तुमी म्हज्या सांगाता म्हज्या पुता सांगाता सरकार आशेत म्हणलें एक बसवणी ती आमकां त्या भुरग्यां मुखांत करता. मुगाच्या बाबा आनी भयणी, देवाच्या येवजणेक काल जाल्ल्यांक सर्वेस्पर कितें करता म्हणून तीच तिच्या स्तुतीगितांत सांगता आमकां. तिणें म्हळें स्तुतीगितांत, म्हाका सर्वेस्परान वंस उबारलां, म्हजेर दयादिश्ट दाखयल्या, म्हाका काकुळत दाखयल्या. आनी ह्या फुडां सगळी संतती म्हाका सदैव म्हणटल्यो. कित्या वरवीं? तिचेच वरवीं न्ही, तिच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं ह्या संवसारांत मात्र न्ही सर्गींच्या संवसारांत तिका वर्तें स्थान फावो जाता म्हणून तीच तिच्या स्तुतीगितांत म्हणटा. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी, तिचे सांगता आमी आज संतोश पावता आसतना आमी तिचे बरी जावच्याक सदांच प्रयत्न करूंक आसा. कित्याक तिणें म्हळें, हांव सर्गींची मात्र न्ही सर्गा खातीर रचलेली. म्हळ्यार आमी हर एकली सर्गा खातीर रचलेली, सर्गा खातीरच रचलेलीं. त्या दुखून ह्या संवसारांत कितलें आमचें पयण, कितलें आमचें जिवीत, तें सगळें आमचें जिवीत ती मोटवी अवधी जावंक पुरो, लांब जावंक पुरो, हर एक ती घडी आमी सर्गींची म्हणलें एक चिंता मतीन दवरून आमी जियोंक आयच्या दिसा हें फेस्त उलो दिता. ह्या संदर्भार मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी आमच्या सुटकेचें फेस्त आचरण करता. सुटकेचें फेस्त म्हणटा आसतना, देश म्हणटा आसतना फकत गड वा बॉर्डर वा माती म्हणून न्हय, एका जाग्यार वस्ती करचो सगळो लोक जावन आसा देश. आमी आजकाल चड आनी चड देशा विशयांत उलयत आसतना आमचें एक राष्ट्र, एक भास, एक कितें धर्म, एक शिकपा पॉलिसी ह्या रितीर आमी उलोवचें आयच्या दिसा चड आनी चड आयकूंक मेळटा. पूण न्ही जावन आमी आमच्या 70 वर्सांच्या अनुभवाक आमी कितें समजत हांव, आमचो भारत म्हळ्यार प्रजाप्रभुत्व भारत. आनी ह्या भारतांत सर्व धर्माचे सर्व जाती खातीचे हर एक धर्म पाळतले जाल्यार सगळी आमी विविधता आसल्यार विभिन्नता आसल्यार आमी सगळीं एकच. थंयसर एकच धर्माचें आमी नांव, एकच भाशेचें आमी नांव, एकच जातीचें आमी नांव वा एकच रितीन शिकप जोडचें तसली न्हय. आमी आमच्या सगळ्या भारतांत वयतावन सकल पर्यंत येशिंतान तेशीन पर्यंत वेगवेगळी संस्कृती आसा, भास आसा. आमी शिकचें शिकप दुसरें दुसरें आसा, राज्य राज्यांनी हें शिकप बदलूनच वता. पूण आयच्या दिसा चड आनी चड नॅशनॅलिटी म्हणली एक वारें वळोन आसा. एक सारकें वारें न्हय तें, सारकी शिकोवण न्हय ती. कित्याक आमी ल्हान भुरगीं आसतना तो शिकोवन येयलां विविधतेली एकते. आतां कितें जाता की म्हळ्यार आमी अमेरिका बरी एक अध्यक्ष, एक इलेक्शन, सगळें एक धर्म आनी सगळें एक जायचें. अमेरिकाक आनी भारताक मस्त रात दिसाचो फरक आसा. कित्याक आमचें परजराज, आमचें डिक्टेटरशीप न्हय. त्या देखून हर एकली आमी एक मतीन दवरूंक जाय. आमचो भारत म्हणटा आसतना गड न्हय, माती न्हय, भारत म्हणटा आसतना हांव आनी तूं, आमी सगळीं. आनी त्या देखून भारत अभिवृद्धी जायचें म्हळ्यार
आम्ही सगळं हे बिवरती जायचे हांव हे अनेकल्या बसवतो की ते म्हणजे बरें करायचे आणि एकल्या मजा बसो की ते म्हणजे बरें करायचे आणि असे आम्ही सांगत आवडता असताना मात्र जे कितें मोरी म्हणटा हांव सर्गीचें आनी सर्गा खातीर असल्या म्हणटा तशेंच तसो सर्ग ह्या संवसारांत आमी आमच्या खातीर रुता करता आनी कोणेय आमच्या खातीर रुता कर दिवचो न्हय आमकां आमचे रिप्रेजेंटेटीव आसात आमचे मुखेले आसात तांणी आमच्या खातीर सर्ग रचून दिवचो न्हय आमी आमचो सर्ग ह्या भारतांत आमी रचून दिवचो त्या देखून आमकां ह्या सर्ग ह्या संवसारांत ह्या देशांत कितें बरें तें आमी सोदून काडूंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक आसा त्या देखून आज हें फेस्त दोनूय फेस्त आचरण करता आसतना मोरये बरें एक मोतीन दोडा सोर्य आमी सर्गीचीं आनी सर्गा खातीर रचलेलीं आनी तो सर्ग आमी ह्या काळार जी येता आसतना हांगासर भोगूंक जाय हो तो सर्ग हांगासर हांवें आनी एकल्या वचत रुता करूंक जाय मोरयेन त्या तेका भुरग्यांक दिसचें पडले वेळार रशिया विशांत मागा म्हणून एक स्पेशल इंटेन्शन तांकां मागोवंक सांगिल्लें कित्याक रशियांत जायतीं झुजां जातालीं भितर आनी भायर जावन जायते दुस्मान तांच्या मदें आसले जायते झगडीं थंयसर जातालीं जायती देसपाट जावन आसली त्या वेळार मोरी ह्या भुरग्यांक सांगता भुरग्यांनो तुमच्या देशा पासून मागा कित्याक ह्या देशा पासून मागचें म्हळ्यार तुमच्या भाव भयणी पासून मागचें आनी अशें मागता आसतना तुमची मोत उस वाडोवन दी हो देश राखून वरचे जाल्यार तुमी मागोवंक जाय आनी आयच्या दिसा प्रत्येक जावन हें फेस्त मोरयेचें आनी तशें आमच्या देशाचें सांगता येता हे सांगता फेस्त येता आसतना आमकां एक अवकाश आमच्या देशा पासून म्हळ्यार आमच्या पासूनच मागोंक हर एकल्या पासून मागोंक आनी ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड राजकीय रितीन आर्थीक रितीन समाजीक रितीन आनी प्राकृतीक रितीन कश्टोवन आसा जायते समस्या आमच्या मुखार आसात आनी ह्या वेळार मागचें गरज गी म्हणलें एक सवाल उदरलें इलेक्शना टायमार क्रिस्तांवांनी बिस्पान कांगी मागोंक उलो दिल्लो तें गरज गी म्हणून मागचें गरज कित्याक सर्व संगती आमच्या हातांत नात आमी एक वोट घाल्ल्या बरोबर सगळे संगती जायनात आमी हांगासर मागचें समानय म्हणचें जाल्यार आज राजकीय पार्टी कशें चलतात म्हणलें पळया आयची राजकीय संगती कितेंय जायचें जाल्यार होमा आनी कितें जावनच जाता शिवाय कोणीय कॉन्स्टिट्युशनली वचनात सर्व धर्माच्या मुखांतरच सर्व संगती वचोन आसात तशें म्हणटा आसतना आमी मागोंक नजो म्हळ्यार ताका अर्थ कितें आमी आमच्या देशा खातीर मागचें म्हळ्यार आमच्या पासून मागचें आनी कोणा पासून मागचें न्ही त्या देखून आमकां हर एक कर्तव्य आमचें बांदता आमच्या पासूनच मागचें तो क्रिस्तांव पासून मागचें म्हणना हर एकल्या धर्माच्या जातीच्या मनशां पासून कित्याक आज काल जावंक पुरो आमच्या भोंवतणी येनच लक्षिल्ल्यानच कितली देसपट जाल्या आतां कोणीय कितेंय विचारल्यार तूं खंयचो तूं खंयच्या जातीचो खंयच्या धर्माचो म्हूण विचारलें जाल्यार दोळ्यांत दुकां मात्र देवता सोडल्यार तांच्या तोंडार जापी येनात कित्याक जाप दिवंक जायना खंयचो म्हूण विचारल्यार खंय कितें म्हूण सांगचें घरां नात गडी नात जागो ना तूं कोण म्हूण विचारल्यार कोण म्हूण सांगचें एड्रेसूच ना अशें म्हणटा आसतना असले संदर्भान आमकां समजता आमी सगळीं एक आमी थंयची हांगाची आनी कोणाची न्हय आमी हर एकल्यांनी हर एकल्या पासून मागोंक जाय आनी हर एकल्यांनी हर एकल्या पासून बरें करूंक जाय आनी हो जावन आसा देश आमी बांदून हाडचो आनी ह्या फेस्ता दिसा मोरयेच्या मजतीन तिच्या विनवणेन आमी ह्या देशा पासून मागया आमचेच पासून मागया आनी अशें आमी सरकार वेता आसतना आमच्या देशाच्या हर एकल्याक सरकार उरोवंक प्रयत्न करया तीस मोरी आमच्या पासत विनंती करूं दी सत्मंता देवाक सर्गांनी पृथ्वीचार असणारा आणि जेसू ख्रिस्ता अजय काय सत्ता आमच्या सुमिया सो पवित्र कारी नदी सोलो औकार वेरी तंदलो पांसला ततने कसले तका कुसा जडलो तो मेलो जनके पिलो तो मेले मदन देवलो तिसरे सामेल टोप तंजन दलो सरकार सडलो सर पदवीता देव बपचो जा बसला तेंतां जिव्यान मेल्यान मनशिप करूं येतलो सत्मंतां पवित्र आत्म्या कथोली पवित्र सभी भक्तां से एकतार पातकुंजा भक्तांनी कुडीचें जेवण पान सासनाचें जिबीत आमीन आमची सगळी मागणी देवा मुखार परवशान वसारून सांगया आमच्या देशा खातीर आमी मागता आसतना प्रत्येक जावन आमच्या स गांवांनी आमच्या स भारतांत आमच्या कर्नाटकांत पावसा वावरा वरवीं जायतो लोक कश्टोन आसा वळवण आसा गती पावल्लो आसा तांचे खातीर आमी कडी मावग्या सर्वेस्पव देव तांचेर नदर सरोंदी
तंगा स्वस्निकाय आणि बळ देऊन दी आणि जायत्या मरे पास जायतो उपकार तंगा पावोन दी आणि असेन तांचे जिवीत परत्यान बऱ्या रितीन जेवचे तसल्यान जाऊन दे म्हण आम्ही मागया। सर्वेश्वरा बापा ही आमची मागणी तो मानून घे आणि आमकां सर्वांक मरिये माय मुखांतर सर्गींच्या राजांत इवनच्या बागेतून पाव कर जो जियेताय आणि राज करताय ससनाच्या ससनाक। आम्ही भेटूंच्या बलिदान सर्प द्वेदा देवा बापाक मानतात असल्यान जाऊन दे मन मागात प्रतिच्या बापा तुवें भाग्यवंत आमकां मरिये सरकार उबारून वेल्याय देखून सगळे रसने बराबर व बाक नसो याज्ञ आम्ही तुका भक्तेन समर्पिता तुज्या विनोने कान देऊन याज्ञा बरवी तुझ्या पवित्रात्म्याचो जो आमचे दबय आणि तुका त्रेगू आमची काळजां मोगान पेटय या उजन आमकां बद्दल आमचे वदेश सगळो संसार पुनर्जनपणाचे मेमे तयार कर या मी मागतो आम तुझ्या पुता जेजूचे नबी आमेन। सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आमची काळजां उबारो या आमिती सर्वेस्परा सर्वेस परा कमच्या देवा दिन बसूया होय अशे आम्ही करू फावो। सर्वेस परा पवित्र बापा सर्प द्विदर आणि ससनाच्या देवा सर्व कळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आम्ही तुका दिन बसून पावो वो कायदो नितीसो आणि आमच्या पायद्यासो वो दीस व संतोष असो ताचे मायेच्या सरका वरण असो तो देव सैमान एकलोच पूत तुझो तुझ्या संगता रसणार सर जिवासो तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या उतरावरत्या आजापन मनशा सैमान पूत जाऊन आयलो भगवंत आमकार मरियेसो देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली न्हय फोंडांत मगर आयच्या दिसा तिका वंसल्या सरकार उबान वेली मैमेन एक दीस संपन्न जातली ते तुजे पवित्र सभेसो तिका केली आराम आणि परम रूपकार तुजे वडसुरे परजेसो केली तिका तीर बरवसो केली भुजवनेसो तारो देखून वर्ण नजो तसल्या आनंदान मरियेची स्तुती गीत आमचेंच करून सर्गींच्या सर दुता भक्तां संगती आणि सगळे तुजे रसने बराबर तुझ्या मोगाचे आणि पदवेचे कीर्तन निरंतर आम्ही गायता पवित्र पवित्र बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धरून इंद्रनी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन दे ती आमकां आमच्या सोम्यांजेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत
आपले सुकुशेन कस स्मरण ससुंगवेच्या आदी ताणें बुंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पस समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नोब्यान दिन बासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्याक. तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बवर्त सुगट परगट या जीसु मेलो जीसु जीवन सारा जीसु नो व्यान इतुलो जीसु मेलो जीसु जीवन सारा Jesu novia etulo Bapa Jesu chapun marna sane pana jan pana sami bhakti pani ugdas karta vo jivita so bundo sarvan chi kal sat ka samarpita tuje mukar yung tuje sabha karung am kam pavu kele dekun ami tuka din basta an jesu chi kod arag sevtela ma samesta pavitratme urvektain kar man namrutan maktau सर्वेस परा आख्ये प्रथमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची दया कर. तांकां तुजे इश्टगत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पजळीत मुखा मळपळ्यांक पाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आम कर मरिये देवाची मय संगती भाग्यवान जुजे भाग्यवान दमदता आनी सर्व काळी तुका मान बल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्सनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजूत पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद बेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून सिकेलां ते मागणे भक्तीपणान आणि बावट्टान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता सशी संसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमसिता तशें आमची पत्तान घेस आनी आमकां तांणी बरोवन सर्वीस परा सर्वायटंटली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंद राज्याचो क्रिस्ताचे न्हय भरवशेना तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतेन सर पदकां निसटय आनी सर आकुंदनले वाटय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवताचेर देश्ट घाल. तुजे खुशेपमने तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जेतन राज्य चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोब्यासो माया मगासो आनी एक कोट्याचो गोत जावन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
दबाची शेलिये संसार चे पाप करते ले आमका शांति दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती या शेळीच्या जेवणाक आपोवणे मेळलेली आम्ही समेस्त सुभागी तुमचे पितर आमचे म्हाका पावना पण तुझ्या अवतरण म्हाका भलायकी मेळटली। आशीव नसा काळीस मुझे
ना देऊन असा ये जेजू शिवचा तुका ये वेगी भुक्ता बोलिये ज्ञान तुझा प्रार्थयन महिमे मंदेवा आमच्या मोगाळ बापा आमकां मरेच्या कुसव्यान जेवन आपले आवयची कूड जेजून संस्कारले आनी पुनः जेवनपणाचे महिमे पोते केले तो जेजो आपल्या कुडी रक्तान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हण आमी सत म्हणटा जावं तो आमकां ह्या मासा रक्तच्या संस्कारा वरवीं आमच्या महिमे बंद पुनः जेवनपणाचें बी आनी कातरे हे देणे आमकां पाव कर तुवें सरकार उबान वेल्ले आमचे मायेचे विनवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वीस पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आनी सर पदवेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन ओसुनियान क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडटा प्रागच्छा बायक जेजूचें नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावन समुचो संतोश म्हणटा समी जेजो मनशांचो इज जावन तो जियेलो सहता जगत जायन तो मनशां पावलो पिराक गुणकन देवीक वयस मेळ्ळ्यान हांव ताका फावो जालें ज्ञानान शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव आयलो प्रागसो जेजो बायो म्हणटा कितलो सर तुमकां मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता आतां आमची सर ते सांवां पत्येन आनी बरवशान बायक जेजूच्या पांयां तळ्या दवरया प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी वळवणच्या सर पिरेस्तां खातीर प्रायवंता खातीर माग्या बायक जेजूची दार आशिर्वादा तांचे वतून दी तांच्या त्या कश्टांच्या वेळार तांचे सांगात रावन तांकां ते कस वचून व्हरूंक जाय शिकोमो तो तुमकां फावो करून माग्या कामाच्या सोदने रस्त्या सर युवा जाणां पासून माग्या बायक जेजूच्या आशिर्वादांनी आनी थांनी दवरलेल्या त्या पात्येने वरवीं तांकां बायक जेजूसांनी घालचो ना तांकां बरें काम मेळोन तांचे मुखलें फुडाराक थंय जाय आसची तयारी करूंक जाय आसची करपाक त्या बायक जेजू लागीं माग्या आमच्या कुटुंबाचे सर भुरग्यां पासून माग्या तांणी वाडोवन येता आसतना देव भिरांतेन माया मोगान शांतीन वाडोवन येवंक देव बायो जेजू तांकां आशिर्वाद दिवन माग्या आसमादान आसच्या सर कुटुंबांक पासून माग्या बायक जेजूच्या आशिर्वादा वरवीं सर कुटुंबांनी शांत समाधान रास करून म्हूण माग्या हीं सर ते सांवां आनी आमची प्रत्येक ते सांवां बायक जेजूच्या पांयांत तळा दवरून सांगात आमी म्हणया हे बगे आनी तुजो हात बेसावन उकललो आसता तुका पात्यान उलो मारतल्या सक्रां देनाय आमच्या बसावनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकांय तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमा मरे कृपय मरिल्ले सुमतीजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सुदी आनी सदैवीन फळ तुजे खुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पळय दत्म्या जेजू बायका आमचे बसावंक घालें आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पळय दत्म्या जेजू बायका आमचे बसावंक घालें आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पळय दत्म्या जेजू बायका आमचे बसावंक घालें आयक आमचे मागणे जेजू बायका मागणे हे जपांच्या जेजू बायका आमच्या बेसा कायसांचे एक आकृतीची दिश्ट काळ म्हूण जे मुखार सर पर्यंत आमी मागता
तुझे इतले बरमतीन बदलले मोये काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी त्या ट्रेगा मातशी कृपा आमकां दिवन दी कार आमच्या वेळेचो कश्ट आनी निराश पळोवन तुजे कुमकाने बुजावन आमकां धाड बापा आनी पैदत्म्या सांगता बायक जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक अर्घा दिवन भक्तीपणी आतां आमी सांगया हे भोवदा बायो जेजू तुजे मुखार आमी सरपता तुज्या काकुळटी आमी वर्णितल्या तूं सावन आसा आमचो दीव रस्त्यांनी सांबाळणार आमची सगळीं पातळी तुजेर आमी दवरता तुजी भक्ती सगळीं हांव विसरली सर क्रिस्त आमच्या बायपणां मान दिवली आमची आदली मजत जाली सर स्तुती आनी मायमा सांग तुका बायका जेजू आमी स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय राव आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या भितर तो रावांनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावांनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावांनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावांनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पद्दत्म्या समेत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससना पिरेस्तान आशिर्वाद बापाचे आनी पुताचे आनी पद्दत्म्याचे नवी देव आमच्या बापाचे आनी पिरेस्तानी आपलो मोग दाखयला जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे समय आसूं स्वामी जेजू ह्या संवसारी बरें करीत आनी सगळ्या ताची पिरशिरा काडीत गेलो पिरेस्तां गुण करूंक ताचेर हात विस्तरूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली ह्या मागण्या विधीन ह्या पिरेस्त भावां भयणी देवाच्या आदीन करुया सगळ्या कुरियात्म्याच्यो दुखी सोसनिकाय भोगूं आनी जशें तो क्रिस्ताच्या कश्टां भागयली जाल्ल्यान ताचे ताच्या बुजवणेंत आपणा वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं सामा त्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता त्या वेळी जेजू ताचे शिसांक म्हळें येया म्हजे सशी समेज तुमी कश्ट येतल्या न्हू आनी वाचां वयतल्या न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जू तुमच्या कांदा घेया आनी म्हज्या लागचें शिका कित्याक बोया आनी कालत्या काळ जसो हांव आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जू ववन सुला म्हजें वचें हाळूं आतां आमी प्रत्येक जावन हांगाच्या स पिरेस्तां खातीर मागया तशेंच आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी विविध पिडेन वळवळ नासच्या सर सांद्यांक बायक जेजूच्या पांयां तळ्या दवरया आमची जवाब तयार बापा आमचे मागणे आय पिडेन कश्टोवच्या ह्या आमच्या भाव भयणी जेजूच्या कश्ट मरणां आनी जिवनपणांत भागीदार जावची कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागया आमचे पिरशीर आयिल्ल्या वेळार आमचो बरोबर देवाचे दोन आदार मागया आमच्या पिरेस्त भाव भयणीचे जतन घेतिल्ल्या पासून देवा लागीं मागया सर्वेस्परा देवा आमच्या आमचो अस्कतकाय सोसूंक आमच्यो दुखी बघून तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारान धाडलोय ह्या पिरेस्त भाव भयणी खातीर आमी कालतेपणी मागता सोसनिकायेन तीर आनी बरवशान गज जाले उपरांत तुजो आशिर्वाद ती पिरा सोसून व्हरूं आनी तुज्या आदारान बरी भलायकी जरूं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं सर पदवेदा देव बाप आनी पयदत्म बापूत आनी पयदत्म तुमचे प्रत्येक जावन ह्या पिरेस्त भाव भयणींचे आशिर्वाद घालूं सैतान सोडता सुर्गी सोसून तुळपा तिच्या पायां पोडता तिच्या पायां पोडता सैका शिवासन पाशी मोरी नमो तुका God.
शिरुआती आम का